तामसे बाब कसो आहा? हांव पयलीं बरो नासलो. म्हाजें नांव संजय तामसे. हांव खूब इतलो बरो नासलो. हात म्हाजो वयर येयनासलो, फाटल्यानूय येयनासलो, म्हाज्या फाटीचो कणोय दुखतालो. तेज्या मागीर ज्या सरान कितें ट्रिटमेंट दिली, तुमचे पट्टे दिपक जे सरान कितें ट्रिटमेंट दिली पळय, तेज्यांनी खूब म्हाका बरें दिसलें. कितलो वेळ तुवें ट्रिटमेंट घेतली? तेन्ना म्हणल्यार एक 10 ते 15 मिनटां म्हाका ट्रिटमेंट मेळ्ळी. हां, तेजेर म्हाजो हात बी वयर येवपाक लागलो ओके. आनी आता हात फाटल्यान वयर कर. ओके. दोन्ही हात वयर कर. दोन्ही हात. इतको येयनासलो, हां, असो येयनाशिल्लो, बरोबर. आतां मातसो चड येवपाक लागलो. तेजे मागीर फाटल्यान सुद्दां येयनासलो, फाटल्यान सुद्दां असो येवपाक लागलो आनी म्हाज्या फाटीचो कणो खूब प्रॉब्लेम करतालो. तेजो एक क्लियर जालें मातशें. आनी तुका मानेचे शिरो प्रॉब्लेम आशिल्ले. ओके, मानेचे शिरो सुद्दां दुखपाचे बंद जाल्यात. सारकें. धन्यवाद. थँक्यू. थँक्यू. तुवें लोकांक कितें मॅसेज दितलो? सो अशें ट्रिटमेंट लोकांनी घेवचें वो ना? ना, सपोज असो प्रॉब्लेम आसा जाल्यार ह्या लोकांनी सगळ्यांनी येवन असो ट्रिटमेंट घेवपाचो. थँक्यू.